येस. हालींच्या दिसांनी एक डिमांड आयिल्लो आसा की इस्कॉलाच्या करिकुलमांत 16व्या शेंकड्यान कितें घडलां तें आनी अदीक करून इन्क्विजिशनाच्या वेळार कितें घडलां हें भुरग्यांक शिकोवचें. हो जो डिमांड केल्लो आसा ताका आमी तेंको दिता, आमचो सहकार दिता आनी ह्यो वस्तू भुरग्यांक शिकोवच्यो म्हूण आमचें मागणें. फक्त खरी कितें घडलां, खरेपणान कितें घडलां, खरो इतिहास कितें, आमचे प्रायमरी सोर्सीस कितें सांगता आनी प्रायमरी सोर्सीस म्हणटा तेन्ना त्या काळार बरयल्लीं पुस्तकांचेर कितें मेळटा, रिपोर्ट्सांचेर कितें मेळटा, तशेंच आतां रियो दे जानेरो तशेंच पुर्तुगालाच्या आर्कायवान ह्यो केसीस आसात त्यो अपलोड केल्ल्यो आसात. थोड्यो एका हितून डिजिटलायज पासून केल्ल्यो आसात. ज्यो केसीस स्टडी करून हे प्रायमरी सोर्सीसांतल्यान मॅटर घेवन गोवा इन्क्विजिशनाचेर हे धडे शिकोवचे म्हूण आमचें मागणें. इन्क्विजिशन म्हणटा तेन्ना इन्क्विजिशन इतिहासान एक भिरांकूळ आनी भयानक काळ हेंय आमी मानून घेतात. ह्या खातीर जें कितें घडलां ताचो खरो वाको भुरग्यांक शिकोवचें हें आमचें मागणें. सो आमी जायते जाण शोध करीत जातात कित्याक इन्क्विजिशन म्हणटा तो एक वास्ट टॉपीक, कॉन्ट्रोवर्शियल टॉपीक आनी युट्यूबाचेर, फेसबुकाचेर, सोशल मिडियाचेर इन्क्विजिशन अशें घडलां म्हणून जायते क्रिस्तांवांच्या आड जायते हेट कमेंट्स पास जातात. ताका लागून आमकांय दिसता की आमच्या भावांनी म्हटलां 16व्या शेंकड्यांचें जालां तें पुस्तकांनी हाडूंक जाय, वय हाडूंकूच जाय. पूण जे प्रायमरी सोर्सीस आसात ताका रिफर करूंक जाय कित्याक सेकेंडरी सोर्सीस जायत्या शेंकड्या उपरांत बरयल्ले आसतात. सो तेन्ना कितें घडलें, त्या मनशांनी कितें भोगलें ताचेर आदारून हो इतिहास घडोवन हाडूंक जाय. आनी जायत्यो व्हिडियोज अशे व्हायरल जातात जे आमी जेन्ना वाचना तसलें कांय घडोवंकूच ना, तसल्यो वस्तू घडल्यात म्हणून ते सांगतात आनी सांगतना तांचो पुरावे कितें, तांचो सोर्स कितें तें सांगिनात. जाल्यार असले व्हिडियोज सर्क्युलेट करप, असले कमेंट्स पास करप लोकांनी बंद करूंक जाय कित्याक ते गोंयची शांती इबाड करता. शेवटाक सरकारान धर्मामध्ये जे कोण टेन्शन क्रिएट करता, मुद्दम जावन अशे व्हिडियोज अपलोड करता, कमेंट्स करता, सरकारान ताचेर खर कारवाय करूंक जाय. गोंय म्हणल्यार एक शांतीचो आमचो गांव, शांतीचें आमचो राज्य, आमची शांती उरूंक आनी अदीक करून ज्या शांतिकायेन आनी ज्या एकचारान वर्सां जालीं हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान, सीख सगळे एकठांय जियेतात त्याच भावपणान फुडें जियोंक आमकां मदत करूंक जाय. जे कोण आमची ही शांती, कम्युनल हार्मनी पाड घालूंक सोदता, सरकारान तांचेर ताबडतोब कडक कारवाय करूंक जाय हें आमचें मागणें. फ्रांसीस शावेर गोंयचो साज ताका आमी म्हणटा, ताका इनवॉल्व जाता ताचे हितून कितें ताणें कितें वायट केलें आसा पण ताणें हाडचें. सी वी आर इन अ लर्निंग प्रोसेस. शिकया आमी. कितें वायट घडलां जाल्यार तें वायट घडलां म्हणून मानून घेवपाक कसलीच हरकत ना. पूण कितें वायट, पूण जर कितें वायट घडूंक ना, तूं वायट घडलां म्हणून क्रिएट करता तें नरेशन मानून घेवप हें सारकें ना. सो आमी मुखार वतले. वी आर गोइंग टू डू अ लॉट ऑफ थिंग्स ऑल ओवर गोवा. And since this is an exposition time, आमकां जाय सेंट फ्रांसिसाचें नांव जें अशें भितर लोटयलां तें आमकां भायर काडूंक जाय. आनी कम्युनल हार्मोनीची आमी जेन्ना उलयता पळय तेन्ना सरकार कितलेशे म्हणजे एक इनवॉल्व जावन बरेशे अशें काम करता अशें दिसता. कित्याक थोड्या जाग्यार जेन्ना कम्युनल हार्मोनी जाता तेन्ना सरकार थोडो टायम मदें पडना, मागीर ते जावन जातागीर पडटा. तेचेर तुमी कितें सांगता? See, we have seen many times that when certain incidents happen, जायत्यो वस्तू घडटा, डायरेक्ट सरकारान सीएमान डायरेक्ट पडोवंक जायना न्हू. पयलीं आतां पुलीस जे कोण लॉ एनफोर्समेंट आहात ते पयलीं हें जाता. गरज पडलीच जाल्यार सरकार हो डायरेक्ट सीएम इनवॉल्व जातले. आतां होम मिनिस्टर ताका जायते फावटी जावचो पडटा. एंड आय लायक वॉट द सीएम हेज सेड दॅट ही इज टेकिंग सच मॅटर्स सिरियसली. इट इज अप्रिशिएटेड. ओके, पूण ते फास्ट ट्रॅक करूंक जाय, बेगीच्या बेगीन असल्यो केसी सॉल्व करूंक जाय आनी ट्रॅक डावन करूंक जाय अशें कित्याक घडटा, परतून कित्याक जाता आनी जे कोण परतून असल्यो वस्तू करता तांचेर एक्शन घेवंक जाय. हांव मानता की आदी एक्शन घेतलां पूण आनीक मातशें स्ट्रिक्ट जाता. आनीक एक सांगची गजाल म्हटल्यार न्हू, गोंयांत ही कम्युनल हार्मोनी आसा. आमी भायल्यान लोक कितलेय म्हणून पूण आतां पासून
एक्सपोजिशन जे आमी म्हणटात सान फ्रांसीस शावेराचें, इट इज बेसिकली अ कॅथलीक फेथ प्रोग्राम. पूण एक्सपोजिशन कमिटी इज चेअर्ड बाय द CM. हें दाखोवन करता की सगळेच जाण एकठांय येवन सान फ्रांसीस शावेराक मान दिता. आनी जेन्ना भारताच्या पंतप्रधानान गोंयचे आमचे सान फ्रांसीस शावेराक गोंयचो सायब म्हूण पाचारला, हें दाखयता आमचें एकचारपण. सो जे कोण हो एकचार धर्मा मदलो एकचार तोडूंक सोदता न्हू, तांकां आमी आतांच दे शूड बी निप्ड इन द बड. आतांच काबार करूंक जाय. डोंट मेन्शन A.K. प्रियोलकर. ओके. A.K. प्रियोलकराक मातसो सायडीन दर, तेका मागीर करतो. एक सेकंड. हालींच्या दिसांनी एक डिमांड आयिल्लो आसा की इस्कॉलाच्या करिकुलमांत 16व्या शेंकड्यान कितें घडलां तें आनी अदीक करून इन्क्विजिशनाच्या वेळार कितें घडलां हें भुरग्यांक शिकोवचें. हो जो डिमांड केल्लो आसा ताका आमी तेंको दिता, आमचो सहकार दिता. आनी ह्यो वस्तू भुरग्यांक शिकोवच्यो म्हूण आमचें मागणी. फक्त खरी कितें घडलां, खरेपणान कितें घडलां, खरो इतिहास कितें, आमचे प्रायमरी सोर्सीस कितें सांगतात. आनी प्रायमरी सोर्सीस म्हणटा तेन्ना त्या काळार उरलेली पुस्तकांचेर कितें मेळटा, रिपोर्ट्सांचेर कितें मेळटा. तशेंच आतां रिओ दे जानेरो तशेंच पुर्तुगालाच्या आर्कायवान ह्यो केसीस आसात त्यो अपलोड केल्ल्यो आसा. थोड्यो एका डिजिटलायज पासून केल्ल्यो आसा, ज्यो केसीस स्टडी करून हे प्रायमरी सोर्सिसांतल्यान मॅटर घेवन गोवा इन्क्विजिशनाचेर हे धडे शिकोवचे म्हूण आमचे मागणी. इन्क्विजिशन म्हणटा तेन्ना इन्क्विजिशन इतिहासान एक भिरांकूळ आनी भयानक काळ हेंय आमी मानून घेतात. ह्या खातीर जें कितें घडलां ताचो खरो वाको भुरग्यांक शिकोवचे हें आमचें मागणी. सो गेली जायतीं वर्सां आमी जायते जाण शोध करीत आसात, कित्याक इन्क्विजिशन म्हणटा तो एक वास्ट टॉपीक, कॉन्ट्रोवर्शियल टॉपीक. आनी युट्यूबाचेर, फेसबुकाचेर, सोशल मिडियाचेर इन्क्विजिशन अशें घडलां म्हणून जायते क्रिस्तांवांच्या आड जायते हेट कमेंट्स पास जातात. ताका लागून आमकांय दिसता की आमच्या ह्या भावांनी म्हटलां 16व्या शेंकड्याचे जागा ते पुस्तकांनी हाडूंक जाय, वय हाडूंकूच जाय. पूण जे प्रायमरी सोर्सीस आसात ताका रिफर करूंक जाय, कित्याक सेकंडरी सोर्सीस जायत्या शेंकड्या उपरांत बरयल्ले आसतात. सो तेन्ना कितें घडलें, त्या मनशांनी कितें भोगलें ताचेर आदारून हो इतिहास घडोवन हाडूंक जाय. आनी जायत्यो व्हिडियोज अशे व्हायरल जातात जे आमी जेन्ना वाचलां तसले कांय घडोवंकूच ना, तसल्यो वस्तू घडटात म्हणून ते सांगतात. आनी सांगतना तांचो पुरावे कितें, तांचो सोर्स कितें तें सांगिनात. जाल्यार असले व्हिडियोज सर्क्युलेट करप, असले कमेंट्स पास करप लोकांनी बंद करूंक जाय, कित्याक ते गोंयची शांती इबाड करता. शेवटाक सरकारान धर्मामध्ये जे पण टेन्शन क्रिएट करता, मुद्दम जावन असे व्हिडियोज अपलोड करता, कमेंट्स करतात, सरकारान तांचेर खर कारवाय करूंक जाय. गोंय म्हणल्यार एक शांतीचो आमचो गांव, शांतीचें आमचो राज्य, आमची शांती उरूंक आनी अदीक करून ज्या शांतिकायेन आनी ज्या एकचारान वर्सां जालीं हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान, सीख सगळे एकठांय जियेतात, त्याच भावपणान फुडें जियोंक आमकां मदत करूंक जाय. जे कोण आमची ही शांती, कम्युनल हार्मोनी पाड घालूंक सोदता, सरकारान तांचेर ताबडतोब कडक कारवाय करूंक जाय, हें आमचें मागणें. तुमची मागणी घेवन सीएमाच्या कडेन वयतले तुमी, ही आतां तुमची मागणी आहा रिगार्डींग हें इन्क्विजिशन. हय, आमी सीएमा कडेन वयतले, आमी ताका एक सारकोच पेपर प्रेजेंट करून हें करतले. आमच्या मनान सीएमा कडेनच न्हू, पूण ह्या विशीं आमकां डिबेट्सूय डिबेट्स ऑर्गनायज करपाक जाय कॉलेज लेवल. ओके, जांकां एट अ पब्लीक लेवल, कॉलेज लेवल, एट डिस्ट्रिक्ट लेवल ऑर तालुका लेवल, हेंय आमच्या मनान करपाचें आसा. जांचे लागीं कितें पुरावे आसात, जी कितें रिटन मटेरियल आसा, तातूंत आमचो सान फ्रांसीस शावेर गोंयचो सायब जाका आमी म्हणटा,
ताका इन्वॉल्व जाता ताचे हितून ताणें कितें वायट केलें आसा पण ताणें हाडचें सी वी आर इन अ लर्निंग प्रोसेस शिकया आमी कितें वायट घडलां जाल्यार तें वायट घडलां म्हणून मानून घेवपाक कसलीच हरकत ना पूण कितें वायट पूण जर कितें वायट घडूंक ना तूं वायट घडलां म्हणून क्रिएट करता तें नरेशन मानून घेवप हेंय सारकें ना सो आमी मुखार वतले वी आर गोइंग टू डू अ लॉट ऑफ थिंग्स ऑल ओवर गोवा एंड सिन्स दीस इज एन एक्सपोजिशन टायम आमकां जाय सेंट फ्रांसिसाचें नांव जें अशें भितर लोटयलां तें आमकां भायर काडूंक जाय आणि कम्युनल हार्मोनीचे आमी जेन्ना उलयता पळय तेन्ना सरकार कितलेशे म्हणजे इन्वॉल्व जावन बरेचशे अशें काम करता अशें दिसता कित्याक थोड्या जाग्यार जेन्ना कम्युनल हार्मोनी जाता तेन्ना सरकार थोडो टायम मदें पडना मागीर ते जावन जाताकीर पडटा तेचेर तुमी कितें सांगता See, we have seen many times that when certain incidents happen, जायते वस्तू घडटात डायरेक्ट सरकारान सीएमान डायरेक्ट पडोंक जायना न्हू पयलीं आतां पुलीस जे कोण लॉ एनफोर्समेंट आहात ते पयलीं हें जाता गरज पडलीच जाल्यार सरकार हो डायरेक्ट सीएम इन्वॉल्व जाता आतां होम मिनिस्टर ताका जायते फावटी जावचो पडटा एंड आय लायक वॉट द सीएम हेज सेड दॅट ही इज टेकिंग सच मॅटर्स सिरियसली इट इज अप्रिशिएटेड ओके पूण ते फास्ट ट्रॅक करूंक जाय बेगीच्या बेगीन असल्यो केसीस सॉल्व करूंक जाय आनी ट्रॅक डावन करूंक जाय अशें कित्याक घडटा परतून कित्याक जाता आनी जे कोण परतून असल्यो वस्तू करता तांचेर एक्शन घेवंक जाय हांव मानता की आनी एक्शन घेतलां पण आनी मातशें स्ट्रिक्ट जाता आनीक एक सांगची गजाल म्हटल्यार न्हू गोंयांत एक कम्युनल हार्मोनी आसा आमी भायल्यान लोक कितलेय म्हणून पूण आतां पासून एक्सपोजिशन जे आमी म्हणटात सान फ्रांसीस शावेराचें इट इज बेसिकली अ कॅथलीक फेथ प्रोग्राम पूण एक्सपोजिशन कमिटी इज चेअर्ड बाय द सीएम हें दाखोवन करता की सगळेच जाण एकठांय येवन सान फ्रांसीस शावेराक मान दितात आनी जेन्ना भारताच्या पंतप्रधानान गोंयचे आमचे सान फ्रांसीस शावेराक गोंयचो सायब म्हण पाचारला हें दाखयता आमचें एकचारपण सो जे कोण हो एकचार धर्मा मदलो एकचार तोडूंक सोदता न्हू तांकां आमी आतांच दे शूड बी निप्ट इन द बड आतांच काबार करूंक जाय